The private bus owners have threatened to hold a dharna in front of the Transport Department office in Panaji on the 11th of this month and campaign against the BJP candidates in the 2 by-elections if their pending demands are not met. One of the demands is installing GPS-enabled clocks at the bus stand so that people do not face inconveniences. The president of All Goa Private Bus Owners Association, Sudeep Tavankar, said that the Directorate of Transport, that is Nikhil Desai, had promised to address their grievances. But it's already 1.5 years and till date nothing has been done. आम्ही प्रामुख्यान मागणी करता की सगळे जी बस स्टँडा आसा गोंय राज्यात या बस स्टँडाचेर GPS एनेबल जो टायमिंग येता त्या टायमिंगेची नवी घडयाळां लावची जणू की पब्लिक ट्रान्सपोर्ट जो आहा तो सुरळीत जावचो कारण प्रत्येक बस स्टँडाचेर आतां कितें जाता वेगवेगळ्या रुटाचे पळय ज्यो बसी चलता तेंच्यांनी वेगवेगळे टायमिंगेचेर सेट केल्ली वेगवेगळी घडयाळां सगळे कडेन लायिल्ली आसा फुडल्या बस स्टँडाचेर वयता पणजेच्यान दुसरे कडेन वयता किंवा पणजेच्यान सावथाक जे वयता तांकां खंय तरी फुडें प्रॉब्लम फेस करचे पडटा कदाचित ही घडयाळां एक 10 मिनटां फाटीं आसता. Sudeep said after 2 sittings of the coordination committee between Kadamba Transport Corporation and private bus owners, some suggestions were made but nothing has come out of them. जे फाटी एक 7-8 महिन्या पयलीं जी झगडी जाल्ली तेची पुनरावृत्ती परत जावची न्हू आनी बऱ्या पैकी सुरळीतपणान कदंबा आनी आमचे टायमिंग ऑपरेट जावचे हेका लागून आमी कोऑर्डिनेशन कमिटी काडपाक मागणी केल्ली. कोऑर्डिनेशन कमिटी काडली गेली पूण तिच्यो 2च मिटिंगो जाल्यो त्या 2 मिटिंगेन जे पळय कितें ठरलेले कदंबाक पळय जे कितें इन्स्ट्रक्शन दिल्ले ते आयज पर्यंत प्रश्न कदंबानूय सुटावे करूंक ना आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टा कडेन जर फॉलोअप केले जाल्यार तो एका हितून आतां लक्ष घालपाक तयार ना. ज्यो पळय इलिगल ऑपरेशन पळय परमिटा नासतना पळय ज्यो बसी चालू जाल्या सबंद गोंयभर ह्यो हांकां लागून खाजगी बस मालकांचो वेवसाय पळय आहा हो धोक्यांत येयल्लो आसा. सरकारान आमकां पास सिस्टम जेन्ना लागू केली कदंबाक त्याच्या बदलेक आमकां 2 स्किमी केल्ल्यो इन्शुरन्स स्कीम आनी फ्युअल सबसिडी स्कीम. त्या स्किमीचे आजून पर्यंत 2014 जेन्ना स्कीम इंट्रोड्यूस जाली आनी आयज आमी 19 आहा 2019 पूण 2014तले आतां पर्यंत लोकांक बस ऑपरेटरांक पयशे मेळोंक ना. ताका लागून बँकीचे हप्ते थकलेले आहा सगळ्या ऑपरेटरांचे आनी बँकीन सगळ्यांचे अकाउंट सुद्दां NPN वचपाची पाळी येयल्लेली आसा. तिकेट वाड दिल्या पूण तितून गोळ घालून दवरलेलो आहा डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान. हांव स्पश्ट आरोप करता हांगासर की जाणून बुजून निखिल देसाय पळय जो डायरेक्टर आहा हेणी हितून गोळ घालून दवरलेलो आसा आनी ताचो फटको सर्रासपणे आतां प्रवाशांकूय बसता आनी बस मालकां मदीं आनी प्रवाशां मदीं सर्रासपणे वाद जावपाचे प्रकार सद्दां घडपाक लागलेले आसा. ह्या सगळ्या गोश्टींचो हिचो पळय कांयच पळय सरकारा कडसून किंवा वाहतूक खात्या कडसून जे आमचे प्रश्न सुटावे करपाक हालचाल जायना हेचो निशेध करपाक लागून काल आमी 4 तारखेक सरकाराक नोटीस दिल्ली आसा आनी नोटिसीन म्हटलेलें आहा की ह्या आठवड्या भितर जर आमचे जर प्रलंबीत जे मागण्यो आहा त्यो पळय पूर्ण जायना जाल्यार 11 तारखेक एक दिसाचे धरणे धरले वयतले. Our video journalist Irshad Sheikh in Panaji.